पयले सुवातेर गोंय क्रांती दिसाची सगळे गोंयकारांक हांव शुभेच्छा दिता. 18 जून 1946 ह्या दिसाक गोंयांत एक क्रांतीची ज्योत जी पेटयल्ली दोतोर राम मनोहर लोहिया, दोतोर जुलियांव मिनेझीस आनीक आमचे फ्रिडम फायटरांनी त्या वेळार पुर्तुगेजाच्या सालाजाराच्या विरुद्ध जी हुकुमशाय सालाजाराचे चलताले, जे इनजस्टीस एक्सप्लॉयटेशन जे गोंयकारांचें जातालें, त्या वेळार जेन्ना दोतोर राम मनोहर लोहिया आसोलनाच्या गांवांत जेन्ना आयिल्लो आनीक बारीकशे रेस्ट घेवपाक आयिल्लो, आसरो घेवपाक आयिल्लो आनीक ताका गमोन आयलें की जे गोंयकाराचें एक्सप्लॉयटेशन जाता, ज्या पद्दतीन एक आख्खे गोंयकारांक आमच्या फ्रिडम फायटरांक जेन्ना गमोन आयलें की दोतोर राम मनोहर लोहिया गोंयांत आयिल्लो आसा म्हणून हजारांनी लोक जो उलो तेणें त्या दिसाक दिलो आनीक जें भाशण जें तेणें केलें लोहिया मैदानाचेर, एक कीट जी पेटोवपाक जाय आशिल्ली अगेन्स्ट द सिवील डिजओबिडियन्स मुवमेंटा, जेन्ना तेणें एक उलो दिलो, हो म्हाका दिसता एक आमचो इतिहासीक दीस आनीक एक भांगराचो दीस. हजारांनी लोकांक गमोन आयलें की दोतोर राम मनोहर लोहिया जो आमच्या देशा पासत झुजलो, तेगेले व्यू आशिल्ले आनीक आख्खे देशभर झुजून कितले पुसा ताका जेलींत घातले, त्या फंक्शना नंतरूय ताका जेलींत घातलो, पूण तेगेले व्यू सदांच गोंयकारा पासत सदांच स्पेशल आसतले. दोतोर मनोहरराय सरदेसाय ह्याच्या कवितेन सुंदर उल्लेख केलो की दोतोर राम मनोहराचो की उदक पासून रगत जालें आनीक जेन्ना आज जे आदेश आमी ह्या सरकाराचे चोयताय, खास करून त्या वेळार जे फ्रिडम फायटराचें एक चिंतप आशिल्लें, गोंय माणकुलें गोंय सांबाळपाचें, माणकुलें गोंय दुसरे वेस्टेड इंट्रस्टाचे मनीस आज जे गोंयांत पाड घालपाक मुखार सरलेले आसात. आज म्हाका दिसता आमचे फ्रिडम फायटर दाद देसायन प्रत्येक ह्या फंक्शनाक तो उलयता, आमकां हिस्ट्रीची याद तेणें केली की त्या वेळार गोंयांत कितें जातालें, खंयच्या पद्दतीन आमचे स्वतंत्र सैनीक झुजले, कितले मेले. आनीक म्हाका दिसता आज जे लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशनाचेर तो उलयलो, सिट्युएशन ज्या पद्दतीन डेली गोंयांत मर्डर, गोंयांत रेप, गोंयांत चोरयो, हे सगळे चोरी तर चोयल्यार म्हाका दिसता खूंय ना खूंय आमचे फ्रिडम फायटरान जें चिंतलेलें आज गोंयांत तेंगेलें हें स्वप्न न्हू. हें स्वप्न आज भुरग्यांनी, हांव उल्लेख करतां, भुरग्यांनी आमी चिंतपाक जाय, तरूण पिळगीन आज चिंतपाक जाय. विकास जाता, विकासाच्या नांवान करप्शन जाता. आज प्रत्येक मनीस रोड एक्सिडेंटान कितले मनीस मोत्ता, आमची हेल्थ फेसिलिटी सारकी आहा काय कितें. आनी खास करून आमचे फ्रिडम फायटरांक जे म्हाका दिसता आज आमचे पासत ते झुजले, मेले, तेंगेले भुरग्यांचेर जे अन्याय जाता, जे जॉब तांकां दिवपाक जाय आशिल्ले ते मेळटा काय कितें. म्हजें मत अशें आसा की दीस गव्हर्मेंट जे हो BJP सरकार लास्ट 13 years has failed because Goa that was known to be liberal, Goa that was known to be एक युनीक आयडेंटिटी आसताली, पूण आमचे मदें डिवायड करून आज द वे कम्युनल हार्मनी आमगेली डिस्टर्ब करपाक जावं, क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम भावाची कम्युनल हार्मनी खूंय ना खूंय डिस्टर्ब जालेली आसा. हे मॅक्सिमम एक्सप्लॉयटेशन ह्या सरकारान केलेलें आसा, डिवायड करून इलेक्ट्रल गेन जाला. खूंय ना खूंय आमी म्हाका दिसता चिंतपाक जाय, फुडाराक विचार करपाक जाय. ह्या सरकारा विरुद्ध जो मनीस मुखार सरता ताका ते एंटी नॅशनल म्हणटा, जो मनीस प्रोटेस्ट करता ताका जेलींत घालता. तर हे हक म्हाका दिसता खूंय ना खूंय जे फ्रिडम फायटर आमकां दे, इट इज अ रायट टू प्रोटेस्ट. आनी मुखार आमी हे गोंयकारांक जागे करपाक आख्खे गोंयभर भोंवतले. आनी म्हाका खात्री आहा
की आज दोतोर राम मनोहर लोहियाचे जे विचार आशिल्ले गोंयच पासत जे विचार आसले देशा पासत हे विचार मुखार जावचे म्हणून हे सगळे आमचे गोंयकार भाव फुट्टले म्हूण आशा बागली. CM has said Goa has a good detection rate in the crime. So how you look at this? See, if you look with the number of crimes in the first place, daily there is a murder, a rape, robberies, fights, gundagiri. This was never happening in the last so many years. You remove the record. The detection rate of crimes, what about the prevention? Why can't the government prevent it? What happens to our system? We've got the worst ranking with regards to implementation of policies and several things. So Goa is basically turning into a Goa Republic. The CM has a right to say what it is, but the reality is that Goa is turning into a absolutely banana republic. आणि मुखार गोंयकाराचो फुडार कितें हो सरकारा अंडर म्हाका दिसता इज अ big question mark.